जी प्रेस कॉन्फरन्स आसा त्या संदर्भात हांव ब्रीफ करता की बलराम चॅरिटेबल ट्रस्टाच्या माध्यमांतल्यान आमी फाटल्या 2 वर्सां जवळ 34 घरां बांदून ताजी चावी दिल्यो आनी म्हणजे 6 घरां अंतीम टप्प्याचेर आसा म्हणजे केन्नाय म्हणजे फुडले 15 दिसांनी किंवा म्हयने भितर चावी दिवपाचो कार्यक्रम जातलो. त्यामुळे सबंद गोंयभरांतल्या लोकांक एक उत्सुकता आसा. त्यामुळे एखादें घर खंय तरी पडलें आसत जर जायत एखादो मनीस असाही हातांत आसत जर जायत तो निश्चितपणे फोन म्हाकाय करता म्हणजे ट्रस्टाचे जे कांय वांगडी आसा म्हणजे कार्यकर्ते आसा तांकांय करता म्हणून एक क्लियरिटी सगळ्यांक येवची त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव आज हें सविस्तरपणे ह्या पत्रकार परिशदेच्या माध्यमांतल्यान ब्रीफ करता की बलराम चॅरिटेबल ट्रस्टाच्या माध्यमांतल्यान श्रमधाम ही नवी कन्सेप्ट जो आसा हांवें आनी आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी काणकोण म्हालांत सुरवात केलो आनी काणकोण म्हालांतले एक गरीब हताश निराश लोक आसात ज्या लोकांक घर बांदपाची ताकद ना आनी अशा लोकांक घर बांदपाचो उपक्रम सुरू जालो आनी म्हणटा म्हणटा आज आमी 40 घरां जे आसा आमी पुराय करपाक पावले आनी त्यामुळे आज आमी एक व्यवस्थीत ताजो ढाचो संबंद गोंयच्या लोकां मेरेन पावतो त्या दृश्टिकोनांतल्यान फुडली जी स्टेप्स आसा आमी घेवपाक सोदता तातूंत सगळ्यांत म्हणजे ह्या योजनेक कोण इलिजिबल आसात जाल्यार सगळ्यांत पयलें म्हणटा तो मूळ गोंयकार. दुसरो मनीस म्हणटालो तो एखादो डिजेबल आसा फॅमिली म्हणजे ज्या घरांत कमोवपूय कोण ना किंवा खंयच्याच प्रकारचा आजार ना अशा तरेच्या फॅमिलीक आमी घर बांदपाचो प्रयत्न आमी करतात. तिसरो म्हणटा तो विडोज म्हणजे एखादी महिला जर म्हणजे 2 किंवा 3 भुरगीं आसत जर जायत ल्हान भुरग्यांक तांणी सांबाळप आनी ती आनी फुडें वचप शक्य जायना त्यामुळे तिका आदार दिवप. चौथी क्रायटेरिया जी आसा आमी एखादी अशी गरीब फॅमिली आसा खंयच्याच प्रकारचे कोणाचें साधन त्या मनशा कडेन ना आनी फुडले 10 वर्सां तो मनीस घर बांदपाची कल्पना करूंक शकना अशा मनशाक आदार दिवप. 5वी कॅटेगरी जी आसा एखादें डिजास्टर जालें आसत जर जायत एखादो आखांत आयलो आनी त्या आखांतातल्यान ताचें घर पडलें किंवा व्हांवन गेलें आसत जर जायत जाल्यार ताजें घर बांदपाच्या सुमार आमी प्रयत्न करता आनी त्यामुळे ह्यो क्रायटेरियाच्या माध्यमांतल्यान आमी हळूहळू फुडें वतात आनी अशाच तरेच्या लोकांक आधार दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जो आमचो प्रयत्न आसा आनी बऱ्याच वेळाचेर जमनीचे विशय आसतले बऱ्याच वेळाचेर एखादो डॉक्युमेंट तांकां सबमीट करणे शक्य नासतलें त्यामुळे एखादी सरकारी योजना आसून सुद्दां तांकां मेळूंक शकना आनी त्यामुळेच आमी अशा तरेचो निर्णय घेवन आज काणकोण म्हालांतल्यान आमी जवळ जवळ 1000 व्हॉलंटियर्स आमी सगळे हें काम करता आनी त्याच बरोबर आज हळूहळू म्हणटा पेडणे पासून काणकोण पर्यंत आसा हळूहळू अनेक कार्यकर्ते अनेक व्हॉलंटियर्स आसा जोडपाक लागले आसा आनी हे व्हॉलंटियर्स स्वता काम करपाक तयार आसा आनी त्या म्हालांत म्हणजे पेडणे पासून काणकोण पर्यंत काम करपाची इच्छा व्यक्त केल्ली आसा आनी त्यामुळे आतां पर्यंत जी फुडली स्टेप्स घेता आसतना आमी सादारणशी आमी 50 घरां आयडेंटिफाय केली आसा ताची सुरवात जाल्ली आसा फुडल्या 15 दिसां भितर ताका पूर्ण गती येतली. प्रयत्न आसा जून पर्यंत जे आसा आमी खंयच्या परिस्थितीन आमी 50 घरां कंप्लीट करप अशा तरेचो टार्गेट घेवन आमी वचत आसा आनी हें सगळें करता आसतनाच की फुडली आमी जी प्रक्रिया करता आसतनाच हाका म्हणलें आसा हो विशय ही श्रमदान ही कल्पना जी आसा ही जुनी आमची कल्पना आसा जुने आमचो संस्कार आमचे कल्चर म्हणल्यार हरकत ना की गांवाचें गांवपण गांवाचें मनीसपण आनी गांवांतल्या प्रत्येक मनशाक जगोवप जो आसा हें गांवचे लोकूच करताले
आणि त्यामुळे त्या विशया खातीर आमी चड भर दिला आसा. आणि त्यामुळे आमी म्हणटा आसतना म्हणलें आसा की ह्या विशयांतल्यान की गांवांतल्या लोकांक जर गांवांतल्याच मनशाक जर जगयतले, गांवांच्या मनशाक आदार दितले आसत जायत, दर एक मनशान ताका कंट्रिब्यूट करपाक जाय. म्हणून आमी म्हणलें आसा म्हणजे दर एक मनशान कंपल्सरी आमकां ₹1 दिवपाकूच जाय. आणि त्याच बरोबर एक दीस श्रम करपाक येवपाक जाय असो प्रकारचो आमी लोकांक आव्हान केल्लें आसा. त्या आव्हानाक आमकां आज लोक दवरप केलें आसा. आणि म्हणून आमी ताजे आतां फुडें वता आसतना एक योग्य प्रकारचें स्ट्रक्चर आमी डेवलप करप. म्हणजे स्ट्रक्चर डेवलप करता आसतना एखादें घर आसत जाय म्हणजे फाटले आमी घर बांदता आसतना जे बरे वायट अनुभव घेतले त्या अनुभवांतल्यान आमकां पूर्णपणे स्ट्रक्चर आमी तयार केल्लो आसा. आनी तो तयार करता आसतना म्हणलें आसा त्या एखादें घर जर आमी घेता आसत जाय जाल्यार त्या फॅमिली संदर्भांतले एक 4-5 लोक आमकां थंय उबे रावणारे लोक जाय. आणि त्या गांवांतले गांवांतले एक 10-15 लोक आणि त्याच बरोबर आमचे त्या आजूबाजूच्या परिसरांतले आनीक 15 लोक म्हणजे 30 लोकांची टीम एक घर सांगपा खातीर आमी उबी करतात. आणि ती टीम आमची उबी आसत जर जाय जाल्यार काम इल्लें सोंपें जाता. आणि ताच्याच बरोबर आमी वता आसतना कांय वेळ अशेंय येता की ती उबी रावपीच मनीस नासता पूण तें घर घेणें आवश्यक आसा जाल्यार आमी काणकोण म्हालांतले की दुसऱ्या पंचायतीतले कार्यकर्ते वचून जे आसा आमचे स्वयंसेवक वचून जे आसा ते घर आमी कंप्लीट करता. पूण शक्यतो प्रयत्न आसा गांवांतले गांवपण मनीसपणांनी आणि प्रत्येक मनशाक जगपाची ताकद आसलेले हो विशय आसा त्या विशयांतल्यान गांवच्या लोकांक आमी आव्हान करतात, सगळ्या लोकांक आव्हान करता हे जे जुने पद्दतीचे आमचे संस्कार परंपरा आशिल्ले गांवपणाचे मनीसपणाचे आनी प्रत्येक मनशाक जगोवपाचो जी आमची परंपरा आशिल्ली ती पुनर्स्थापीत करप अशा तरेचो प्रयत्न आसा. त्यामुळेच आमी की मोठ्या प्रमाणात जे आसा सगळ्या लोकांक आव्हान करता जे सदन लोक आसात आर्थीक विशय सदन लोक आसात की आमकां तांकांय आव्हान करता. आज म्हाका खूब सांगपाक आनंद जाता खूब मोठ्या प्रमाणात जे लोक आसा न्ही ह्या योजनेक सहकार्य करपा खातीर जे आसा ते फुडें येवपाक लागले आसा. त्यामुळे आमचोय एक प्रकारचो कॉन्फिडन्स वाडलेलो आसा की आमी सुरवातेक आमी एक घर घेतलें मागीर 12 घर घेतलीं 20 घर घेतलीं आनी करता करता आमी 40 घर कंप्लीट केलें. आनी आतां तर आमी 50 घरां आयडेंटिफाय करून काम सुरवात केलें आसा. जून पर्यंत आसा न्ही आमकां हें काम पुराय करपाचें. आनी तशेंच आमकां जर पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत अशा प्रकारचे कार्यकर्ते जर आमकां मेळ्ळे आसत जाल्यार आमकां हे सगळे आमकां काम वेवस्थीत दवरपाक शकता. आनी ताच्या पेक्षा तुमकां एक सांगपाक आमी फाटल्या जुलयाच्या असेंब्लीक आसा न्ही आमी वायनाड वचपाचें संदर्भांतलें आव्हान आमी केल्लें. म्हणजे एक हांव त्या वेळाचेर पळोवन आयलो त्या वेळाचेर खूब परिस्थिती बिकट आशिल्ली आनी पयर आमी घर बांदपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान रितसर हांव आनी आमचे केरळाचे गव्हर्नर राजेंद्र भाई आर्लेकर हे दोगूय जाण आमी थंय गेले आनी पूर्ण थंयच्या परिसराची पाहणी केली आमी सगळें. आनी पाहणी करता आसतना आमकां त्या जे दुख्ख पिडीत ज्यो फॅमिली आसा तांकां आमी मेळ्ळे आनी निर्णय घेतलो की आमी 3 घरांतले आमी बांदपाची स्टार्ट करपाची. त्यामुळे आतां 1-2 तारखेर आमची टीम वता आनी प्रत्यक्ष 15-16च्या दरम्यान जे आसा न्ही आमी आमची फूल फ्लॅज टीम जी आसा न्ही एक 50 कार्यकर्त्याची टीम वचून आसा न्ही ती घरां बांदपाचें काम सुरवात करतले. आनी 2 फेजींनी म्हणजे 2 फेजीन एक 8 दिसांचे आमी गॅप घेवन जे आसा परत अशे म्हयने भितर जे आसा न्ही आमी घरां कंप्लीट करतले. आनी जर आमकां फुडें जर अशी जर स्ट्रेंथ आनी ताकद मेळटा आसत जाल्यार ती आनीक घरां बांदपाचें प्रयत्न करतले. अशा तरेचे आनी कार्यकर्त्याचो उत्साह जो आमी हांवें उलयता तसोच प्रकारचो उत्साह आसा. त्यामुळे हांव सगळ्या प्रेस कॉन्फरन्सच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या गोंयकारांक आनी आमचे वेलविशर आसा तांकां अपील करता ह्या योजनेशी जोडुया आनी गोंयांत तो अशें सगळ्यांक आव्हान करता. टोटल कितली घरां वायनाड आमी 3 घेता आसत की आतां हांव गेल्या नंतर इमिडिएट आमी स्टार्ट करता. तुम्ही टीम केन्ना येतले म्हटले कितले डोनेशन डोनेशनाचो विशय ना. ती प्रत्येक मनीस जो आसा तो श्रम करता एखाद्या वेळाचेर ती म्हणजे एखाद्या वस्तूच्या स्वरुपान दान करता वगैरे ताका डोनेशना पेक्षा जे आसा न्ही प्रत्यक्ष वेळाचेर काम करता आसा न्ही तो मनीस कंट्रिब्यूट करता आसा तो महत्वाचो.
केन्ना म्हटल्यार टीम वयतली तुमची म्हटल्यार? आमची टीम जी आसा न्ही ती फाल्यां 1-2 तारखेक आमचे तेंचे मटेरियल आनी बाकी सगळें एकठांय करपा खातीर ती टीम वतली आनी तेंचे जातकीर सदांची फूल फ्लॅट टीम आसा न्ही सादारणशे 15 एप्रील पर्यंत वतली. थँक्यू. थँक्यू. सर आनी एक विषय आहा तो म्हणजे काल दामू नायकान म्हटलें की तुम्ही जो स्टेटमेंट केला तो खतखते तो पयलींचो स्टेटमेंट म्हणून अशें पक्षान कांय ना. विषय एक लक्षात घ्या. सगळ्याच विषय अशे उखलून हाजे म्हज्या पेक्षा आसा तुमचो प्रेस आहे आनी तुमी चड करता. आज गोंयची स्थिती आसा तुमकां सगळ्यांक चड म्हज्या पेक्षा. कारण एखादी संघटना म्हणली की ताज्यो वेगळ्या प्रकारच्यो फिलिंग संवेदना ह्यो सगळ्योच आसता आनी आज आसा तशें आसता अशें ना. त्यामुळे सगळ्योच गजाली चबाट्यार घालून जे आसा न्ही ताजी चर्चा करपाची गरज नसता. काल एक तुमचें ते एक प्रोटेस्ट जालो न्हू स्टेक होल्डर आनी स्टेक होल्डरांचो प्रोटेस्ट जो जालो पळय काणकोण आसा ताज्या 2-3 दिसां पयलीं आमी ज्या संपूर्ण घटने संदर्भांतलो एक लोकांची संवेदना म्हणजे कितें आसा ती सगळ्यांक कळची म्हणून त्या सगळ्या म्हणजे आमचेच ताणें अशें